फाटल्यान पळयतले हांगा झेब्रा क्रॉसिंग आसा रेल्वे स्टेशनाच्या ऑपोजीट. तर एक होम गार्ड ना, neither there is one traffic police and this is a very tedious on the Swatantra path this road. आनी हे जंक्शना कडेन जायते एक्सिडंट जाता. There is no like nobody follows the rules. It is shame to tell me like traffic department being in front of a such a nice railway station. Vasco railway station is famous for its own beauty. There is no traffic police to guard this. So I want the department to go through this channel and get a solution on this. Zebra crossing घातला ही लोकांक रोड क्रॉस करपा खातीर एक्चुली, पण झेब्रा क्रॉसिंगाचे एक्चुली कांय इम्पॉर्टन्सूच हांगा दिसना. कित्याक झेब्रा क्रॉसिंगाचेर खंयचीच व्हेकल तेजें इम्पॉर्टन्स दवरना. झेब्रा क्रॉसिंगाचेरच गाडये दवरता. लोकांनी रोड कसो क्रॉस करपाचो? झेब्रा क्रॉसिंगाचो कांय अर्थच उरलो ना. लोकांक खबरच ना की झेब्रा क्रॉसिंग कित्याक दवरल्या ती गाडीचो हांगा व्हेकलवाल्यांक. सो तेजें इम्पॉर्टन्स नासल्या कारणान कशेंय कितेंय चलता. म्हणजे झेब्रा क्रॉसिंगेक एक्चुली कांय ह्याच ना की बाबा झेब्रा क्रॉसिंग लोकांक रोड क्रॉस करपा खातीर दवरला आनी it is a birth right, पेडिस्ट्रियनांचो birth right की तो रोड क्रॉस ते झेब्रा क्रॉसिंगे वयल्यान करपाचो. पण हांगा तशें कांय दिश्टी पडून येयना आनी हाचेर ट्राफीक डिपार्टमेंटान, गोवा पोलीस ट्राफीक डिपार्टमेंटान हाजेर सारकी नदर दवरपा जाय. हेजेर CCTV camera हे ते दवरूंक जाय. कित्याक तर हांगा झेब्रा क्रॉसिंगेचेर एक्सिडंट जावप म्हटल्यार एक्चुली ट्राफीक डिपार्टमेंटाक लज. झेब्रा क्रॉसिंग लोकां खातीर केल्लो आसा, लोकांच्या हेज्या खातीर. आतां हो वास्को जो आहा हांगा सगळ्या वाटेच्यान there is a parallel road, there are cross connection roads आनी for it because of that it is mandatory that people in put zebra crossing. Zebra crossing जो घालता ताजो अर्थ कितें, ताजो कितें वॅल्यू आहा म्हणजे पेडेस्ट्रियनांक सोडून दी, गाडयांकूय खबर ना. एक्सिडंट हांगा वास्कोन जाता झेब्रा क्रॉसिंगाचेर. झेब्रा क्रॉसिंगाचे एक्सिडंट जाता. हांगा एक होमगार्ड ना, एक पोलीस ना, ताका खंयची वेवस्था ना. लोक कशा कशे चलयता. हाजें इतलें हें जावन पडलां की लोकांक झिब्रा क्रॉसिंगाचो वॅल्यूच खबर ना आनी it is become a joke. The traffic department should take serious cognizance of this matter आनी at least put a home guard there. आतां धाकटे भुरग्यांक झिब्रा म्हणटा तो जून दिश्टी पडटा तितलेंच ते झिब्राचो मिनींग तांकां खबर आहा, पूण बाकीच्या अर्थान चलोवपाक गेल्ले गाडयेवाल्यांक कोणाक ते झिब्रा क्रॉसिंगाचो अर्थ बी कांय खबर ना आनी ताचो वॅल्यूय कांय ना. So we request the police of the traffic department to take little bit interest in this आनी एटलिस्ट थंय एक तरी होमगार्ड तरी दवरपाचो, कांय नाल्यार कितें ताका सिग्नल करून कितें तरी ट्रॅफिकाक व्हेकल मुवमेंटाक मातसो एसिस्ट करपाचो.